माननीय पर्यावरण मंत्री श्री देवी पडवळकर, मुख्य सचिव बी विजय, पोलीस महासंचालक किशन कुमार तसेच हेर मानेस। बोमनेस मुख्यमंत्री उपस्थितांक अभिवादन करून आता ध्वजारोहण करतले आणि पोलिसांची राष्ट्रीय सलामी जातकच संचलनाची पळवणी करतले। लोणचे बोमनेस मुख्यमंत्री श्री मनोहर पर्रीकर आजच्या दिसाचो मंगल योग साधून आपल्या चितनांचो 5वो श्रावण आता तुमचे मुखार उक्तो करतले। देशाच्या 66व्या स्वातंत्र्य दिनाच्या मंगल दिसा त्या व्हड स्वातंत्र्य सैनिकांनी आणि हुतात्म्यांनी देशाक स्वातंत्र्य मिळवून दिवपा खातीर बलिदान दिले तांकां सगळ्यांक हांव आदरांजली ओंपता। स्वातंत्र्या वांगडा जापसालदारकी घेता म्हणजे भाव दवरून
निस्वार्थीपणान आमच्या देशा खातीर अभिमानान आनी समर्पणपणान काम करपाची आयज गरज आसा। आमच्या गोंय राज्याक स्वातंत्र्याची फळां 14 वर्सां उसरां ताकपाक मेळ्ळी। खऱ्या अर्थान आमच्या देशाक पुराय स्वातंत्र्य ह्याच वेळार मेळ्ळें अशेंच म्हणपाक जाय। आयच्या ह्या दिसा आमच्या गोंयच्या सुटके झुजाऱ्यांक ज्यांनी हें स्वातंत्र्य आमकां मेळोवन दिलें आनी जांकां लागून हांव तुमच्या मुखार आयज हें उलोवप करूंक शकता तांकां हांव सलाम करतां। कांय म्हयन्या फाटीं गोंयकारांनी तांकां समृद्धताय आनी प्रगतीच्या दिशेन मुखार वचपा खातीर म्हज्या सरकाराक कौल दिलो। फाटल्या 7 वर्सां प्रशासनाचेर जाल्ल्या अक्षम दुर्लक्षाक लागून आनी व्हडा प्रमाणान मातिल्ल्या भ्रश्टाचाराच्या राक्षसाक लागून गोंयच्या कल्याणा कडेन आनी प्रशासना कडेन बरेंच दुर्लक्ष जालें। ह्या सगळ्यांक बदल घडोवन हाडपाची म्हजी खर इच्छा आसा आनी ताजे खातीर तुमच्या सगळ्यांचो पुराय तेंको आनी सहकार्याची म्हाका गरज आसा। म्हज्या अदमासपत्रकांत राज्याच्या सकारात्मक उदरगतीक प्राधान्य दितना सरकारान त्या दिशेन पावलां मारपाक सुरवात केल्या। आमी वेंचणुके आनी लोकांक दिल्लीं उतरां हळूहळू आकार घेवपाक लागले। तातूंत पेट्रोला वयलो वॅट रद्द करप, दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजनेत वाड 1000 रुपया वयल्यान 2000 रुपया करप, लाडली लक्ष्मी येवजणची सुरवात करप, कला सन्मान येवजणे खाला कलाकारांच्या मानधनात दुप्पटीन वाड करप, शेतकी उत्पादना खातीर किमान आधारभूत किंमत, नुस्तेमारा खातीर सबसिडीन वाड, सगळ्या शाळांक बालरथ येवजण, पंचायत वाठारांत घरपट्टी पुरायपणे रद्द करप आनी BPL रेशे सकयल आशिल्ल्या घरांक अर्बन एरियेंत घरपट्टी रद्द करप, ह्यो येवजण्यो सगळ्यो आस्पाव आसा। राज्याच्या विकासाची नजर मुखार दवरून आमी कांय गजाली मतींत दवरून फुडें वचूंक जाय। तातूंत पूरक विकास आनी पर्यावरण राखण्याची गरज, सैमीक स्त्रोतांची राखण, भागीदारीचें प्रशासन, जनतेच्या सहकार्यान प्रादेशीक आराखडो, समतोल वाड फुडल्या 5 वर्सांत 15% वाडीची मोख, सर्वसमावेशक वाड, सगळ्या वर्गांचो आनी जातीचो आस्पाव करून खास करून मागास जमातींचेर नजर दवरता आसतना ह्या जमातीच्या विकासा खातीर ह्या सरकारान 300 कोटीची तजवीज केल्ली आसा, जातून घरा पासून शेता पर्यंत आनी भुरग्यां पासून जाणट्या मेरेन सगळ्या ST बांधवांक हेर समाजा वांगडा हाडपा खातीर आमी येवजण्यो केल्ल्यो आसा। शेतकी आनी दूध उत्पादन मळाचेर गोंय स्वताच्या पांयार उबें रावचें हाच्या खातीर शेती वाठारांत 100% म्हत्वाकांक्षी वाडीची मोख आमी दवरलेली आसा। शिक्षण क्षेत्रांत प्राथमीक शिक्षणात सकारात्मक बदल, उच्च शिक्षणात गोंय एज्युकेशन हब जावचें हाच्या खातीर यत्न, नवे गुंतवणूक धोरणाच्या आदारान बेकारांक नवीन रोजगाराच्यो संदी उपलब्ध करपाची मोख, मुख्यमंत्री रोजगार योजनेच्या अंतर्गत मेळपी कर्जांत 20 लाख रुपया पर्यंत वाड, जाका लागून स्वयंरोजगारा खातीर तरणाट्यांक प्रोत्साहन, खेळांच्या मळार फुटबॉलाक राज्याचो मुखेल खेळ म्हणून दर्जो, येणाऱ्या वर्सांनी दुसोवनिया गेम आनी राष्ट्रीय खेळा खातीर साधन सुविधा निर्मिती अश्यो साबार विकासाच्यो गजाली सरकार घडोवन हाडटले, जाका लागून गोंयच्या सर्वांगीण विकासाचें आमचें स्वप्न पुराय करप शक्य जातलें। ह्यो सगळ्यो विकासाच्यो गजाली करीत आसतना हांव 3 गजाली ज्यो म्हाका म्हत्वाच्यो दिसता, ज्यो हांव मानता त्यो तुमच्या मुखार दवरता, त्यो आसात नॉलेज विथआउट कॅरेक्टर, पॉलिटिक्स विथआउट प्रिंसिपल एंड विजन विथआउट एक्झिक्युशन। ह्यो 3 गजाली जर ना जाल्यो जाल्यार म्हाका दिसता आमी सत्यानाशा कडेन वचपाची वाटचाल करतात। देखून आयच्या ह्या दिसा समेस्त गोंयकारां मदीं एक म्हत्वाची सरकारची मोख हांव धरूंक सोदता, ती म्हणजे भ्रश्टाचार मुळा पासून उखडून काडप। म्हजें सरकार सत्तेर येत पासून उंचेल्या पावंड्या वयलो भ्रश्टाचार बरोच उणो जाला, मात सकयल्या पावंड्या वयलो भ्रश्टाचार उणो आनिकूय जावपाची गरज आसा। हो भ्रश्टाचार ना करपा खातीर हांवें मारिल्ल्या उल्याक सगळ्यांनी हयकार दिवपाक जाय अशी म्हजी इच्छा आसा। जे कोण हाका पाळो दिवचे ना
तांची हांव पयर करपाचो ना आनी फुडल्या स्वातंत्र्य दिसा मेळ्ळें नितळ आनी भ्रश्टाचार मुक्त शासन दिवपाचें नागरिकांक परत एकदां उतर दिता। आयच्या ह्या पवित्र आनी मंगल दिसाची समस्त गोंयकारांक भारतीय वाठारांत हांव परत भेटयता। जय हिंद, जय गोमांतक। भौमानिस्त मुख्यमंत्र्यांच्या उर्बेवरील उतरांक काळजांत देव बरें करूं। भारत देशाच्या स्वातंत्र्य दिसाचो मंगल योग साधून